In a shocking incident early morning on Friday, an unidentified assailant opened fire on Sachin Kurtikar, a 33-year-old driver, as he was riding his bike near Bathora Junction. The victim sustained injuries to his back, soon after which he was rushed to the hospital for urgent treatment. The incident happened around 6:15 a.m. The motive behind the attack, the firearm used, and the number of attackers are yet to be determined. South Goa Superintendent of Police Sunita Sawant and Ponda Police reached on the site immediately for investigation. In a setback of the investigation, the CCTV cameras installed by the Panchayat was found to be inoperable. The police are now searching through the CCTV cameras in the area. The victim's statement will be recorded if the doctors declare him fit for this. We have posted policemen around his ward and hospital. Until then, we are looking at clues to track down the accused, an officer told media. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. Investigation चालू आसा की एक गन शॉट इंजुरी मनीस हॉस्पिटलान हाडला म्हणून आनी कंट्रोल रुमाकूय कॉल आयलो आनी ताका आतां GMCन शिफ्ट केल्लो आसा. आमचे पुलिसूय आसा थंयसर. इन्फॉर्मेशना प्रमाणे GMCन तांचें इन्वेस्टिगेशन चलिल्लें आसा, पण एक गन शॉट इंजुरीचो विक्टीम आमचे कडेन आसा आनी तो चल्ला आनी आमचे वटेंतल्यान आमचें इन्वेस्टिगेशन चल्लें. आमची सायंटिफीक टीमूय आयिल्ली आसा, बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आयिल्लो आसा आनी तुमी ऑलरेडी क्लिपिंग्स रस्त्याचे देगेकूच आसा म्हणना बरोबर तुमी ऑलरेडी क्लिपिंग्स बीन काडिल्ले आसा सगळे. सो आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी कितें मेळ्ळा बीन गाडयेन बीन तेज्या कितें तशें कितें एट दी स्टेज इन्वेस्टिगेशन चलिल्लें आसा आमचें. आनी दुसरें म्हणजे कंप्लेन ऑलरेडी दिवपाक भयण वरावय येता आनी तिजें रिकॉर्डिंग चलिल्लें आसा आनी तांच्या म्हणण्या प्रमाणे प्रायमा फेसे ताजी कितें तरी एक भायर खंय तरी रिलेशनशीप आशिल्ली म्हणटा. ते एक वेळ एंगल आसूंक शकता आनी हाज्या पयलीं मातशें एक 2-3 म्हयन्या पयलीं तांची खंय बाचाबाची जाल्ली आनी ह्या भुरग्याक मातसो तांच्यांनी बडयल्लो एक अशें एक हिस्ट्री आसा आनी तांच्यांनी तांचो एक दुबाव दिला की संशय दिला की ह्या कारणा वयल्यान अशें जावपाक शकता म्हणून. बॅकग्राऊंड कळ्ळा मॅडम ह्या मनशाचो कोण विक्टिमाचो तो ड्रायव्हर आशिल्लो MTL ट्रकाचेर पॅलेट चलयतालो तो आनी तो सकाळ फुडें आवयच्या म्हणण्या प्रमाणे 5:45 घरांतल्यान भायर सरला ही स्कूटर घेवन, 2 व्हिलर घेवन आनी ताज्या म्हणण्या प्रमाणे जो मातसो कितें एक सांगलें की आपल्याक हांगा शूट केलें म्हणून, गन शॉट मारली म्हणून. सो ते कसले बुलेट बीन कितें कळ्ळा तुमकां खंयचे वापरला बीन ते? एट दी स्टेज आमची सायंटिफीक टीम आसा, बॅलिस्टीक एक्सपर्ट आमचो डायरेक्टर आसा तो बॅलिस्टीक एक्सपर्ट, तो मोबायल आतांच आयिल्लो आसा आनी आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू. कोणाक अरेस्ट बी केला आतां मॅडम? एट दी स्टेज ना, एट दी स्टेज पण आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी रावंड अप. तुमी ह्या पंचायतीचे पंच मेंबर आसा. हो इन्सिडंट घडलो, ह्या इन्सिडंटा कडेन कशें पळयता? पळयत जाल्यार हांगासर CCTV ज्यो आसा ह्यो CCTV बीन चलना. बरोबर आसा. आमी CCTVक लागून वरचे मिटिंगे सुद्दां हांवें चंद्रकांता स्पेशली सरपंचाक सांगलें ते आतांच्या आतां रिचार्ज करात आनी कितें पब्लीक सर्वीस आसा त्यो सगळ्यो आमकां हें जावपाक जाय वेवस्थीत. आयज जर CCTV चलतालो जाल्यार क्लियर कळटा आशिल्लें कोणी मारला आनी कितें जालें तें. तें अशें जावपाक जायना. ताबडतोब आतां तरी फाटीं जेन्ना हो हांगसर एक्सिडंट जाल्लो तेन्नाच्यान सगळ्या गांवकाऱ्यांनी बोवाळ केल्लो आनी बोवाळ करून तो सगळें सांगिल्लें म्हणजे अजून काय CCTV तांणी चालू करून आतां कितले दीस बंद आसा. 5 तारखेक म्हाका दिसता तेजी हें सोंपलेली अजून रिचार्ज जावना दिसता म्हाका तो. तेन्ना तो अजून आतां तरी सरपंचान तें ताबडतोब करून घेवन तें करपाक जाय. म्हणजे खंय तरी ही जी गजाल गरजेची आसा ती गजाल हांगासर पंचायत दिवपाक खंय तरी फेल ठरलेली आसा अशें दिसता. जाली ना, गजाल जाली ना. मान्य करता की पंचायती कडल्यान हो CCTV जो आसा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो ना. जर तो जाल्ले जाल्यार आयज कोण तो कळटा आशिल्लो. ओके. तुमी एज अ पंच म्हणून तुमी हेच्या फुडें आतां कितें पावल घेतलें? ना ऑलरेडी हांवें एज अ पंच म्हणून ऑलरेडी फाटल्या मिटिंगेक हांवें चंद्रकांताक सांगलेलें आसा. आतां परत जेन्ना मिटींग येतली त्या मिटिंगेक आमी कंपल्सरी बाबा हें ताबडतोब चालू जावपाक जाय. तेजे पयलीं मिटिंगेक सुद्दां रावपा ना. आयज सुद्दां सरपंच आतां येयल्यार ताका आतांच सांगता आयच्याच रिचार्ज करून तें चालू कर. ओके. तुमचें नांव कितें? दुर्गाप्रसाद वैद्य. ओके. खंयच्या वार्डाचें? वार्ड नंबर 2 दत्तगड.